ही साऊथ गोवाची कॅपिटल मडगांव जी शहर जे आसा हे आमचे नामांकीत शहर साऊथ गोवाचे आणि आयच्या पेपराचेर आमच्या मडगांव नगरपालिकेची कोणाक एक लेफ्टान एक बिल्डींग आहा क्रूज मेन्शन म्हणून आणि हांगा कारोड कोणाचो शोरूम आहा ती बिल्डींग ही बिल्डींग ही म्युन्सिपाल्टी नोटीस काडलेली फाटल्या दिसांनी ही बिल्डींग ही मोडपाक जाय म्हणून आयज आमी पळयता म्हापसा किंवा नॉर्थ गोवा अख्ख्या गोंयान ज्यो पोरण्यो बिल्डींग्यो आसा ह्यो गव्हर्मेंट ऑफ गोवान नगरपालिके तर्फे सगळ्यांक नोटीस काडलेली आसा आणि काही फाटल्या दिसांनी बिल्डिंगो पडलेल्यो आणि आता ही बिल्डींग पडपाची आसा शक्यता आसा ताका लागून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आणि हांगा मडगांवा पयशी जाल्यार हे मडगांव एरियेन बाब दिगंबर कामत निवडून गेलेलो आसा आतां PWD मिनिस्टर आसलो फाटल्या दिसांनी तो चीफ मिनिस्टर आसलो एक्स चीफ मिनिस्टर आतां तो फाटल्या दिसांनी चीफ मिनिस्टर आसलो तो तेजे एरियेन ह्यो बिल्डिंग्यो अश्यो मोडपाक पावलेल्यो आसा त्यो बिल्डिंग्यो गव्हर्मेंटान नोटीस काडून नगरपालिका जी आसा चीफ ऑफिसर जे हांगा बसलेले आसा किंवा हांगा फाटल्या दिसांनी डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां ऑर्डर पास केलेली की बिल्डींग मोडपाक जाय म्हणून तर आयज पासून ही बिल्डींग गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सिरियस कित्याक लागून घेवंक ना अशें जावंक पावना हे बिल्डिंगेन कोण लोक रावतात कोणाची शॉपां आसा कोण धंदो आसा फाल्यां सकाळी कितें जालें आनी कोण मेलो जाल्यार मुख्यमंत्री जबाबदारी घेतलो मुख्यमंत्री आयज कितें सांगता लोकांक म्हाजी घर योजना सोडून जी जावकूच ना आतां ते म्हाजे फ्लॅट नवे फ्लॅट तो दिता म्हूण सांगता गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डिंग्यो पोरण्यो जाल्लेल्यो आसा हो सरकार BJPचो PPP मॉडेलाचेर फ्लॅट बांदून दिवपाची तयारी लोकांक करता देखून हे मडगांव शहरान जी बिल्डींग ही मोडपाक पावलेली आहा ती बिल्डिंगेक जर FIR जर काडीत FIR वाडोवन जर घेत व्हडली बिल्डींग जातली तेन्ना बेगींतल्या बेगीन हे सरकारान ही बिल्डींग आहा न्हू कितें जावच्या पयलीं आनी कोणाक कितें जावच्या पयलीं आनी कितें जालें जाल्यार न्ही हो सरकार जबाबदार आसतलो आनी हांगालो चीफ ऑफिसर जो आसा न्ही ताका हांव रिक्वेस्ट करता तूं जर हे बिल्डिंगेक आनीक जर टायम दिलो तशीच दवरली जाल्यार तूं जबाबदार आसतलो तूं सरकाराक आतां बरोवन दिवंक जाय चीफ ऑफिसरान म्हापसा मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलाच्या की ही बिल्डींग ही आपल्या अंडर आसा आनी कितें जालें जाल्यार सरकार हो जबाबदार आसतलो आनी कोणाक जर कितें जालें फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें तुमकां खबर आसतलें की आरपोरा असोच कितें तरी प्रॉब्लेम जालो आनी 25 लोक मेल्लेले आनी हे बिल्डिंगेन कितके लोक रावता आनी कितें जालें जाल्यार सरकारान जबाबदारी घेवपाची आनी बिल्डिंगेचे स्टेप्स बेगींतल्या बेगीन घेवपाची म्हूण हांव विनंती करता आनी रिक्वेस्ट करता थँक्यू Like, subscribe, and get notified.